बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. भाव भयणांनो, आयज पवित्र सभा बागियोन बॉनिफास धर्म अध्यक्ष आनी रॉक साक्षी हाचो सेवा धर्मीक उगडास करता. आयच्या मिसांत वांटो घेतना देवाचें उतर वाचून ताचेर नियाळ करून आमच्या जिविताक ते लावूंक बापाची कृपा आनी गोठाय ह्या मिसांत आमकां मागुया. आनी पवित्र मिसाची भेट आमकां सगल्यांक फळां बरी जावं, सगल्या पातकांचे मोगसणे मागून बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो हो सगळें विचारून सांगता. मनाची दोतोणान विचारून वायट आदारान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भाग्य सदां सांबाळ मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं लटकराक म्हण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची बातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक. प्रार्थुया. आमच्यो गरजो आमची मागणी भावार्थान बापा मुखार दवरुया. आयच्या मिसांत मागुया. मासामी सिक्वेरा आपलो जोम दीस सोमरमता देवान आशिर्वाद ताचेर घालूंक ह्या मिसांत मागुया. तशेंच थियोतिल्ना फेर्नांडीस ही आमची भयण ह्या संवसाराक अंतरल्यार आयज 1 म्हयनो भरता. सुर्गीचे सूख देवान तिका लाभोवंक तिचे पासत मागुया. खेरीत भाशेन सेर्वीत आवाज आनी ताच्या भुरग्यां पासत मागुया. देवान तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालून बरी भलायकेन तांकां राखूं आनी सांबाळूं म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, बागियोन बॉनिफास तुजो रॉक साक्षी तुजे मुखार आमचो इश्ट शेकाय जावून आपणे दिल्ल्या खऱ्या भावार्थाचे शिकोवणेक आपल्याच रोगताची मोर घालून ताणें साक्षी दिली. तोच भावार्थ धिरादीन उचारूंक सगल्या आमच्या कोरण्यांनी तो तिरायेन पाडूंक तुजे कृपेचे बळ आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सवी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. बागियोन पावलून तिमोथाक बरयलेले दुसरे चिटी वेले वाचो. प्रितीच्या हांवें कितें शिकयलां, हांव कसो जियेलां हें तुवें देखलां. म्हजो हेतू, म्हजो भावार, म्हजे कालचाचें उदारपण, म्हजो मोग, म्हजी सोंसणीकाय तुवें पळयली. अंत्योकियेंत, इकोनोमियांत आनी लिस्त्रांत हांवें भोगल्यात ते दुमाले
आनी कोस तूं तोर जाणू. कसली पिडा पीड हांवें सोंसल्या, पूण सर्वेस्परान म्हाका सगल्यांतलो निवारलो. क्रिस्ता जेजू सवय भक्तीपणान जिवूंक सोदतात ती दुमाळो सोंसतलीच, पूण ते खोटे आनी भुलवणे मनीस दुसऱ्यांक फटोवंक आनी आपुणूच फटोवंक ओदीक पास जावन वेतले. जें तूं शिकलाय आनी जें तूं राखून दिलां तातूंत तूं गोट राव. तें कोणाक कडसून तुका गोवून आयलां तें तूं मनांत दवर. तूं भुरगेपणांत सावन पवित्र पुस्तकांत शिकलाय. जेजू क्रिस्ताच्या भावार्था उद्देशी तारोणाक पावयता तसली शिकवण तुका दिवंक ताका तांक आसा. सगलें पवित्र पुस्तक देवाच्या पेरानान बरयलां. तें शिकवण दिवंक, चुकी काडूंक दाखोवंक, लोकांक निटायेर हाडूंक, ताका प्रामाणीकपणान वाडोवंक उपकारता. ताका लागून देवाचो मनीस उत्तम जावन कसलेय बरें कामाक पुर्तो जावंक पावता. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जातलो. तुजे सुमोटीचो मोग कोत्तात ती व्हड शांती भोगतात. आनीकदान म्हणया. तुजे सुमोटीचो मोग कोत्तात ती व्हड शांती भोगतात. कितले जण म्हजे आंगार पडटात, म्हाका पिडापीड दितात, तरी आसतना तुजे आज्ञा वेलो हांव कोडसरूंक ना. तुजें उतर सगलें सोदूच. तुजे नितीचे कायदे सगळे सासणांक तोखपाचे. जाबार तुजे सुमोटीचो मोग कोत्तात ती व्हड शांती भोगतात. राजकुंवर बेश्टेच म्हजे आंगार पडटा, पूण म्हजें काळीज तुजेच उतराचें बेंत उरता. तुजे सुमोटीचो मोग कोत्तात ती व्हड शांती भोगतात. ती कित्याकूच आडून पडची ना. जाबार तुजे सुमोटीचो मोग कोत्तात ती व्हड शांती भोगतात. तुजी वाट पळोवन आसा सर्वेश्वरा म्हजे तारुका. तुजी आज्ञा हांव सांबाळटां. तुजे कायदे आनी तुजे आज्ञा हांव पाळटां. सगल्यो म्हज्यो कोन्यो तुज्या दोळ्या मुखार हाडट्यो. जाबार तुजे सुमोटीचो मोग कोत्तात ती व्हड शांती भोगतात. उद्गाराक उबी रावया. सुमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग कोत्ता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग कोत्तलो आनी आमी ताचे तांय येतल्या. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. देव मंदिरांत शिकयतना जेजून उलोवन म्हणलें, क्रिस्त दाविदाचो पूत अशें धर्मशास्त्री बोनांत म्हणटात तें कितें? तर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा उलोवन तोच दावीद अशें म्हणटा, म्हज्या सोम्याक सर्वेस्पराचें उतर हें, म्हज्या उजव्या हाता बस, तुज्या दुस्मानाक हांव तुज्या पांयां तोडा घालतां. म्हणटच दावीद ताका आपलो सोमी म्हणटा. अशें जाल्यार तो ताचो पूत कसो जाता? आनी लोकांचो वोट झोमो
खुशी मनान कान दितालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाळ बाबा भणीनो, भाग्यवन जरो अशें म्हणटा, इग्नोरन्स ऑफ स्क्रिप्चर इज इग्नोरन्स ऑफ क्रायस्ट. जर तर तुका पवित्र पुस्तकाची कांयच खबर ना जाल्यार तुका क्रिस्ताची खबर आसची ना. आनी हाका लागून आमी पळयता भाग्यवन जरोमान पवित्र पुस्तक आमकां लाती भाशेन ट्रान्सलेट करून व भाशांतर करून दवरला. आनी पवित्र पुस्तका वयर जाय तें बरोवप ताणें केलां. बाबा भणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान भाग्यवन पावलू तिमोथाक बरयल्ले दुसरे चिटीन आमकां उगडास करता. पवित्र पुस्तक जावन आसा एक आमकां गिरेस्तकाय. तें वाचून ताचेर नियाळ करून जेन्ना आमी तें आमच्या जिविताक लायता जाय तें बरेपण आमी अनुभवूंक पावता. आनी हाका लागून तो म्हणटा, पवित्र पुस्तक देवाच्या प्रेरणान बरयला. द वर्ड ऑफ गॉड इज इन्स्पायर्ड वर्ड. बाबा भणीनो, आमी रितीराक गेल्ले कडेन जायते फावटी वेगवेगळ्यो टेस्टिमनीज आयकता व जिविताचे खासगी अनुभव आमी आयकता. अशेंच एका रितीरांत वांटो घेतना एक तरणाटो उबो रावलो आनी उबो रावन आपणाच्या जिविताची गोवाय अशें दिवंक लागलो. आपूण म्हणटा, सुपुलोच आसतना देवा सुरशिल्लो पयस गेल्लो. जरी तर म्हजी आवय बापूय दिसा दिसपोटी तेसाचे मागणें जाल्या उपरांत पवित्र पुस्तक वाचताली जाल्यार हांवें म्हणटा म्हज्या जिवितान केन्नाच देवाचें उतर वाचूंक ना. ना म्हूण पवित्र पुस्तकाचेर केन्नाच म्हजी नदरूय घालूंक ना. म्हजे कडेन म्हणटा एक पॉकेट बायबल आसलो. तो काडून हांवें एका कोनशाक दवरलेलो, पूण हांवें केन्नाच बोर घेवन हें पवित्र पुस्तक वाचूंक ना. पूण जेन्ना म्हणटा हांव कॉलेजीन पावलो आनी कॉलेजीन पावून म्हज्या जिवितान म्हणटा कोर्स आळकोळीक म्हाका फुडो करचो पडलो, तेन्ना म्हणटा म्हाका देवाचो उगडास आयलो. जेन्ना म्हणटा दोतोनीक हांव गेलो आनी दोतोनीच्या वर्गान क्रिस्माचे क्लासींत आसलो, टिचरीन म्हणूंक लागलो आमकां एक पवित्र पुस्तकांतली एक पॅसेज वाचून येयात म्हणून सांगलें आनी ताचेर एक ल्हानसो नियाळ बरोवन हाडात म्हूण सांगलें. तेन्ना म्हणटा हांवें पयलेच फावटी हें पवित्र पुस्तक उगडलें आनी जेन्ना हे टिचरीन आमकां जें सांगलोलें जो पवित्र पुस्तक वाच म्हूण जो मातेवाच्या शुभ वर्तमानांतलो हावेस वर वाच म्हटलेलो तो वाचूंक हांवें म्हणटा सुरू केलो. आनी हो हावेस वर वाचतना म्हणटा म्हाका ही उतरां मेळ्ळी, कम फॉलो मी, म्हजे फाटल्यान ये. आनी ही उतरां आयकून म्हणटा म्हाका त्या दिसा झेम पडूंक ना. क्रिस्त म्हाका आपयता अशें म्हाका दिसलें. आनी तेन्ना हांव म्हणटा हांवें पवित्र पुस्तक वाचूंक सुरू केलें. वाचूंक सुरू केल्या उपरांत ह्याच पवित्र पुस्तकाचो मोग गोडसाण म्हणटा म्हज्या जिवितांत लागली. आनी जिवितांत गोडसाण लागून ह्या पवित्र पुस्तकाची अदीक आनी अदीक शिकवण घेवंक हांव वावुरलो. आनी तींच उतरां म्हणटा म्हज्या जिवितांत साकार जाली. कम फॉलो मी, म्हजे फाटल्यान ये. आनी ह्या उतरांचेर नियाळ करून म्हणटा आयज हांव तुमचे मुखार एक यादनीक कसो आसा आनी हीच कांय वर्सां फाटीं घेतलेलो निचेव पवित्र पुस्तक वाचूंक केलेलो निचेव म्हणटा आयज म्हज्या जिवितांत साकार जालो आनी हांव हे देवाचें उतर परगटूंक वावुरतां. बाबा भणीनो, भाग्यवन पावलो तिमोथाक उगडास करून म्हणटा म्हज्या जिवितांत जायत्या कोर्सांक काळकोळीक फुडो करचो पडलो. जायते फावटी म्हणटा
म्हाका बोणकोण भोगची पडली. जायत्या जाणांनी म्हाका नाकारलो, जायत्या जाणांनी म्हजेर बोगलाटा घातली. तरी पूण हें देवाचें उतर परगटपाचो वावर हांवें सांडूंक ना. कोणाकूच भियेन नासतना, कोणाकूच लॉजें नासतना वो कोणाचीच पर्वा करिनासतना वेता थंयसर हें देवाच्या मोगाचें वो देवाच्या उतराचें बी हांवें रोयलें. आनी ह्या बिया वरवीं जायत्या जाणांचें काळेज मोल बोदलूक हांव वावुरलो म्हूण भाग्योन पावलू आमकां उगडास करता. आनी तो म्हणटा, पवित्र पुस्तक देवाच्याच प्रेरणान बरयलां. थंय शिकोवन दिवंक बरयलां, चुकी काडूंक दाखोवंक, लोकांक निटायेर हाडूंक आनी तांकां प्रमाणीकपणांत वाडोवंक उपकारता. बाबा भणीनो, आमच्या जिवितांत भितर सरुया. आमच्या जिवितांत हें देवाचें उतर दिसा दिसपटें आमी कशे भाशेन उजार करूंक जाता काय? पयले सुवातेर ह्या देवाच्या उतरा वरवीं आमी दुसऱ्यांक शिकोवन दिवंक जाता. आनी हीच देवाची शिकोवण जेन्ना आमच्या भावा भयणीक आमी दितल्यो तेन्ना देवाच्या मोगान आमी दुसऱ्यांक गिरेस्त करतल्यो. दुसरे सुवातेर जेन्ना म्हजो भाव म्हजी भयण चुकता तेन्ना न्हयच आमी आमची उतरां वापरून पूण देवाची उतरां वापरून तांकां एके भाशेन निटायेर हाडूंक जाता वो तांकां एके भाशेन शिटकावणी दिवंक जाता. तिसरे सुवातेर तांकां प्रमाणीकपणाचो रस्तो देवाच्या उतरां वरवीं आमी दाखोवंक जाता. आनी हें सगलें भाग्योन पावलून आपल्या जिवितांत केलें. जेजू जालो ह्याच देवाच्या उतराचो नीस गोवाय. ताणें येता वेता थंयसर देवाचें उतर परगटलें. आनी आयच्या शुभ वर्तमानाच्या शेवटाक आमी पळयता अशीं उतरां आमकां मेळटात. आनी लोकांचो व्हड जमो खोशे मनान ताका कान दितालो. बाबा भणीनो, देवाचें उतर आयकूंक पुष्कळ लोक ताचे फाटल्यान बेतालो. आनी हो सगलो लोक जो जमा जाल्लो तो जेजूक कान दिवन आयकतालो. कान दिवन आयकप म्हळ्यार जे जेजू एक एक उतर उलयतालो ताचें उतर आयकून लोक त्या उतराचेर नियाळ करून आपलें जिवीत सारतालो. आयच्या ह्या मिसांत वांटो घेतना आमी दर दिसा आमच्या जिवितांत देवाचें उतर वाचून ताचेर नियाळ करून तें आमच्या खासगी जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक परगट करूंक बापाची कृपा सगल्यांक मागुया. आमेन. Between will I give you number C24. C24. म्हज्या भाव भयणांनो, हें म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनात आमच्या नाक्या पोलीस
सर्वेस्परा तुजो आशीर्वाद घालून तुका भेटयलोली ही देणी पवित्र कोर. भाग्यवान बॉनिफास तुज्या भक्ताचे काळीज तुज्या मोगान इतले लासताले की ह्याच मोगाच्या बळान ताणें आपले कुडीचे सगल्या वळवळ्यांचेर जोईत व्हेले. त्याच मोगान आमची काळजां पेटय म्हूण आमी तुजे लागीं ओद्रेकून मागता. तुज्या पुता जेसूची नवी. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय, जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवान बॉनिफास तुज्या रोग साक्षान जेसूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगोत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे पोरी, तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोड करताय आनी अशें तांच्या सोगतायेन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ सोपूर्णायेन परजोळायताय. देखून सर्गीच्या देवदूता सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. बाबा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कशेन कॉस्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आदले पियेयात. ही म्हज्या रोगदाची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रोगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगोटुया. सोम्या जेसू आमी आउंडो काता आनी कावसे
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत जेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुजे चाकोरनी तियोतोलनिया फेर्नांडिसाची काकलूत कर. तिका ह्या संवसारांतली एक म्हयनो पाटी व्यापोवन व्हेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आयच्या दिसा 2 दीस समरुंकतल्या मासामी सिक्वेरा आमचे भयणीची तेच भाशेन सेर्वितावास आनी ताच्या कुटुंबाची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत सुसे, भाग्यवंत धर्मदूता, भाग्यवंत सुसेवास, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर, भाग्यवंत सान बॉनिफास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्त्या बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोदी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. देवाच्या उतराक आमच्या जिवितान पयलो वयलो जागो दिवन ते सदांच आमच्या जिवितान वाचून ताचेर नियाळ करूंक बापाची कृपा सगल्यांक मागून बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां टाळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जजी येता आनी रासवड चलयता सासनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची दाबीत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची दाबीत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी.
ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगली आमी सुभागी सुन्या तूं म्हज्या हृदयाच्या म्हाका खावून तुज्या काळजांतल्यान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेवया नंबर D21. आत्मीक गुमण्या खातीर मागणी. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवीस संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तून हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेगळयतां आनी आख्खोच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. सात हातूंत नोवेनाचें मागणें. सात हातूंत तूं निर्मळकायेचो शृंगार आनी क्रिस्तांवपणाचो उनूद, जाणविकायेच्या सागरांत आनी देव मोगान भरलेल्या देवान तुका उपकारां आनी देण्याचे बद्दीन नेटयलेलो पळोवन हांव धादोशी जाता. ताणेंच तुका मोग, काकूत आनी त्याच बरोबर व्हड पदवी दिल्या म्हूण हांव जाणा. ह्याच पासत व्हडा खालतेपणान आनी विस्वासान हांव तुजो आदार मागतां. तुजी दोयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पळय म्हजें दळडीर आनी उपद्रे, हुस्के आनी कोंती, भिरांत आनी आकांत अदीक करून ह्या वेळार उगीच रावन आमकां जाय तें मागुया. सात हातूंत तुजें ओंठ बाळकाच्या पोल्यांक लागतच आनी ताचो दुलोप ताळो आयकतच कसल्या धादोसपणान तुजें काळीज भरलेलें ताचो उगडास कर आनी ताका म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी हे उपकार म्हाका मेळून घे. इश्टा देवाच्या व्हडा मानान हांव तुजे उजेर येता आनी म्हजें बोरवशान भरलेलें काळीज स्वर्गाक उबारता. कित्याक म्हाका गरज तितलेय वस्तूंनी तुजे वेंगीत आयलोलो तो तुजे हात भरतलो. मोगाळ सांता, हांव आशेतां तें म्हाका फावो कर आनी हांव तें देवाच्या मानांक आनी मोहिमेक परगडटलो. सात हातूंत जेजूच्या मोगा आनी माना खातीर हांव तुजे लागीं मागतां तें म्हाका मेळोशें कर. सात हातूंत पदवीदार तुजे कुरण्याचें बोळ ह्या म्हज्या आकांताच्या वेळार तुजे लागीं उपकार मागता तो म्हाका मेळसो कर. तुका उलो मारतल्यांक पावूंक तूं सदांच तयार. तुजे मजतीन म्हाका निर्मळाय, थोंडाय, ल्हानविकाय आनी वडिलांक खालती रावन हे उपकार मेळून घे. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, भाग्यवान बोनिफास तुज्या रोग साक्षाक
तुजे सेवेंत विस्वाशी आनी कोस्टा मोरनान जैती वन तुवें केलोय. आमी शेवला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसाच्या दिसा आत्मीक झुजान गोट आनी जैती वन कर. या मी मागता तुझ्या पुता जेसूचे नवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद देवाचें उतर वाचून ताचेर नियाळ करूंक तुमकां धाडटा. Gikyoya R14.